माय मोगाचो येवकार खबरो सांगता जवाहर. सर्वेक हेडलायन्स. वादग्रस्त गोंय नगर नियोजन दुरुस्ती आणि प्रमाणीकरण विधेयक घेतले फाटी. मंत्रिमंडळाच्या भितर तांच्या उद्दिष्टाविशीं मतभेद जाल्ल्यान घेतलो काय निर्णय. काणकोणच्या पंचायत वाठारांनी बुरशें उदक. जना भंडारीन केली पुलिशेत कागाळ. सरकारी अधिकाऱ्यांक धरले जबाबदार. स्मार्ट सिटीत 250 CCTV कॅमेरे. 250 कॅमेऱ्यांक 250 कोटी. कसो घडलो हो चमत्कार. विचारले विजय सरदेसायान. तूच कर इमेजिन, सांगले विश्वजीत राणेन. आणि आता आयच्यो कोंकणी खबरो विस्तारान. स्मार्ट सिटीत 250 CCTV कॅमेरे बसोवपाक 250 कोटी दिल्यात. विश्वजीत राणेन जाप दिली. हाचो अर्थ एका कॅमेऱ्याक 1 कोटी. बहुतेक आमदारांनी हाचेर अजाप उक्तायला. विजय सरदेसायान इन्क्वायरी जावची अशें मागला. युरिया आलेमोवान हाका स्कॅम म्हटला. सो स्पीकर सर आता पळयता ते बरें पूण ते बी सांग कितें इंडिपेंडंट बॉडी म्हणून डायरेक्ट म्हाजे अंडर येना ते. हांव डिसिजनां बी कितेंच घेना. ते इमेजिन पेंजीम ते तूं बी इमेजिन कर ते अशें जालें म्हणून ते. स्पीकर सर आता मंत्री इमॅजिन कर म्हणटा. इमेजिन म्हाकाच करचें पडटलें कित्याक म्हाका निर्णय घेवपाचो अधिकार ना ते इमेजिन पेंजीम. आतां तुवें बी इमेजिन कर ते कितें जालां ते. स्मार्ट सिटीतल्या CCTV कॅमेऱ्यांचो विशय काढलो तो विजय सरदेसायान. विश्वजीत राणेन तोंडी जाप दिली ना. आन्सर टेबल करता म्हणत कागदी माहिती फुडल्यान दवरली. ताचेर विजय आनी युरीन दिल्ल्यो प्रतिक्रिया आयकात. अरे ते कॅमेरांक तरी भिया मरे. कॅमेराचेर दिश्टी पडटा कोण कितें करता ते पसून भिना. ते कॅमेरांक पसून सोडना. हो सरकार हे दो चंडाळ कॅमेराक पसून सोडना. 250 कॅमेरा 250 कोटी रुपया मोडिल्ले आहा. आनी हांवें जेन्ना उत्तर मागलें तेन्ना मंत्र्यान सांगलें हे आपूण तुका दिता हे तूं घे आनी कितें पळय म्हण वाच म्हण. खंयचेय इंडिपेंडंट सोर्सिसां कडेन जर चॅक केलें चडांत चड इन्क्लुडींग द कमांड सेंटर 50 कोटी वयर वचून शकना. सो दीस इज लूट. आनी आतां हांवें जर हे फिगर्स सगळे कॅल्क्युलेट केले ते तुमकां दाखयले जाल्यार ऑलमोस्ट 1000 कोटी कडेन टच जावपाक पावला सरकार. ते विदावट मी गेटिंग अ चान्स टू स्पीक ऑन मेनी इश्यूज. म्हणजे तशें लॉटूय बरें लागूंक ना. क्वेश्चन आतां एक गेले 2 दीस जाता फाल्यांय म्हाका क्वेश्चन ना. सो इतले सगळे आसून पसून सरकार ऑलमोस्ट 1000 कोटीचेर एक्सपोज जाल्लो आहा. कॅमेराचे तुवें सांगला पळय तुजेर एन्क्वायरी मागतलो स्कॅम मागता हांव इन्क्वायरी पूण ते करना न्ही. ते तूं पेपर घे वाच आनी पळय म्हणटा ते. आतां कितें पेपर वाचपाचो कितें तरी करून हाडला. अरे कोणाकूय लज दिसपाची की 250 कॅमेरा 250 कोटीक हो इशू न्ही. हो दिश्टी पडना. सादे मनशाक सर्वसामान्य मनशाक कितें कळ्ळें आज की एक कॅमेरा 1 कोटी रुपयाक घेतलो. हो आतां नवो आमचो खासदार जाला पळय कॅप्टन बिरियातो. ते कॅप्टन बिरियातो कडेन हांवें मागला की म्हाका कॅमेरा दिवचे म्हणून म्हज्या मतदारसंघात कॅमेरा लावपाक. तो म्हाका 50 कोटीचे कॅमेरा दिवंक शकना. ताका वर्साकूच मेळटा दिसता 5 कोटी रुपया. कॅमेरा कितें तरी मेळटा तांकां ते. तो म्हाका दितलो कितले 50 लाखांचे. 50 लाखांचे हांव 50 कॅमेरा घालूंक सोदता. हांगा 1 कोटीक 1 कॅमेरा पडटा जाल्यार कशें जातलें. तुजेर इन्क्वायरी जावपाक जाय. 100% इन्क्वायरी जावपाक जाय. सारकें इट इज अ लूट ऑफ द स्टेट एक्सचेकर and it has to be investigated. क्या हांवें चालो तेकोते तुवें खूंय मोना घालूं मेळटा एका मोदे कॅमेरा खूंय प्रोजेक्ट कितलो झूम जाता कितें जाता कांय ना रे. सगळे तो मोठ आपणाको कांय ना ते मोठ आनी कोणाचे बोट इट कम्स अंडर हिज डिपार्टमेंट. वेदर सेंट्रल गव्हर्मेंट हॅज फेल्ड, वेदर चीफ मिनिस्टर हॅज फेल्ड, वेदर ही हॅज फेल्ड, वेदर चेअरमॅन ऑफ IPSCDL हॅज फेल्ड. नो आन्सर. इट्स जस्ट अ स्कॅम. अधिवेशना उपरांत पत्रकारांनी याच अजापीत करपी प्रश्नाची जाप मेळोवपाचो यत्न केलो. विश्वजीत राणेन कितें जाप दिली आयकात. सर ते कॅमेराचे कितें गाडी इमॅजिन स्मार्ट सिटीचे हांवें ते ब्रेकअप दिल्ले आसा फ्लोरोद हावजाचे. ते बेश्टे इमॅजिनरी ते फिगर दिला. पण 250 crores इमॅजिन पेंजीम म्हणून सांगून ते चड इमॅजिन करून उपयोग ना. पण 250 crore 250 ब्रेकअप दिला न्ही. फ्लोरोद हावजाचे दिला. गोवा 365 खातीर विलियम रॉड्रिक्स आनी वैष्णवी साळगांवकर. विरोधी पक्ष तशेंच सरकारा भितरल्यान फाटी सरिल्ल्यान TCP मंत्री विश्वजीत राणेन वादग्रस्त गोंय नगर नियोजन दुरुस्ती आणि प्रमाणीकरण विधेयक फाटी घेतले.
मंत्रिमंडळा भितर त्याच्या उद्दिष्टाविशीं अंतर्गत मतभेद जाल्ल्यान हो निर्णय घेतलो. रूपरेषा उदरगत आराखड्यान म्हटल्यार ओडीपीन नमूद केल्ल्या जमीन रुपांतरा संबंधीच्या न्यायालयीन पुनरावलोकना पासून टीसीपी खात्याक राखण दिवपाचो हेत फाटीं घेतिल्ल्या विधेयकाचो आसा. तशेंच ओडीपी रद्द केल्यार नियोजन आनी उदरगत अधिकाऱ्यांकडल्यान अधिकार परत दिवपाची मागणी केल्या. ह्या विधेयकाचो नियंत्रणाचें केंद्रीकरण करपाचो यत्न असो चुकीचो अर्थ लायलो अशें राणेन स्पश्ट केलें आनी विधेयकांत आस्पाव केल्लें प्रमाणीकरण कलम ही स्वताची न्हय जाल्यार कायदो खात्याची शिफारस आशिल्ल्याचें स्पश्ट केलें. Now, I don't want to go more into your bill. तुवें आज bill withdraw केला. पण that bill, Speaker sir, yet whatever changes you are proposing, the use of lane, change in ODPs, and you are putting that outside court purview, putting it outside the court purview, Speaker sir, म्हाका दिसता. Speaker sir, point of order, because again, this out of court purview and all, actually, you are much more knowledgeable. You are the leader of. No, you are. No. I want to clarify. Out of court purview, it's. Bill is not before the House, and also second thing is that it's a validation point that is put in all the bills, including the bills that have been presented on the floor of the House by the Law Department. We have not put anything, and it's a part of every bill that has been put, just for your knowledge. So all that in social media that is going on for the people of the state of Goa. एकच second, तू उलय, जाय ते उलय तू. पूण कितें आहा, Bab Yuri is a knowledgeable person. He goes into depth. But when person like you starts going into this particular thing, let me clarify. I have been keeping quiet all these days. As आम्ही घालूंक ना ते law departmentan घातलेले आसा as a validation clause. And त्या प्रत्येक बिलाना and बाब युरी रोज बिलांचेर वाचता ते वाच नाही ते आहा नाही प्रत्येक बिलाना आणि तो आता तुका टाउन प्लॅनिंगाचेर उलोवपाक गावले. As part of judicial review, म्हाका दिसता this is the basic structure of our constitution. Number one. Number two, executive actions of ours. We cannot put it outside the bill has been withdrawn already. Can you speak? No. I'm speaking in any bill that comes, we should make sure that basically it does not violate any structure of our constitution. The Goa Town and Country Planning Amendment and Validation Bill to the फाटी घेवपाक खातीर आता नगर नियोजन मंत्री विश्वित राणे हाणें द गोवा टाउन एंड कंट्री प्लॅनिंग अमेंडमेंट बिल आनी वॅलिडेशन बिल 2024 फाटी घेवपाक प्रस्ताव मांडचो. Under Rule 160, I would like to move the motion to withdraw the Goa Town and Country Planning Amendment Validation Bill 2024. प्रश्न असो आसा द गोवा टाउन एंड कंट्री प्लॅनिंग अमेंडमेंट आनी वॅलिडेशन बिल 2024 फाटी घेवपाक अनुमती दिवची काय कितें? जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें, हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. बिल फाटी घेवपाक प्रस्ताव मान्य जाला. हो कायदो केल्लो जाल्यार पर्यावरण संवेदनशील वाठारांत आशिल्ल्या 5 गांवांनी व्हड प्रमाणांत बांदकाम आनी झोनिंग बदल करपाची ह्या विधेयकाक परवानगी मेळटली, जाका लागून तांच्या भुंयेन म्हत्वाचे बदल जावपाची शक्यताय आसा. कळंगूट कांदोळी नियोजन वाठार आनी हडफडे नागवे पर्रा नियोजन वाठारा सयत वाठारा खातीर झोनिंग आनी रुपांतरण मंजुरी आड न्यायालयाचे खंयचेय निर्णय अमान्य करपाचो हाचो हेत आशिल्लो. ह्या ओडीपी वा प्रादेशीक येवजणांच्या आदारान मुखेल कायद्या खाला केल्ल्यो सगळ्यो कारवाय कायदेशीर रितीन वैध मानतले हाची जतनाय घेवपाची मागणी विधेयकांत केल्या. टीसीपी दुरुस्ती विधेयका वांगडाच राणेन आनीक 3 कायदे प्रस्ताव फाटीं घेतल्यात. गोंय क्लिनिकल अस्थापना नोंदणी आनी नियमन दुरुस्ती विधेयक 2024, गोंय नगरपालिका दुरुस्ती विधेयक 2024 आनी पणजी महामंडळ दुरुस्ती विधेयक 2024. मुंबय उच्च न्यायालयान हाचे पयलीं 16 डिसेंबर 2022 दिसा लागू केल्ल्या गोंय नगर नियोजन दुरुस्ती अध्यादेश 2024 स्थगती दिल्ली. गोवा 365 खातीर डायलन रॉड्रिगीस, मनीष परब आनी संगीता ओली. घेऊ एक ल्हानसो विसव. विसव उपरांत येवकार पळोवया फुडल्यो खबरो. काणकोणच्या कांय पंचायत वाठारांनी बुरश्या उदकाची पुरवण करपी सरकारी अधिकाऱ्यांच्या विरोधात थळाव्या एक्टिव्हिस्टांनी काणकोण पुलिशेंत कागाळ केल्या. आगोंद पंचायतीच्या
मुडकूट, माठमळ, पाखे आणि खोल पंचायतीचे बारेकट्टा आणि शेळपे वाठारात हे बुरशें उदक पावलां. काणकोणकार दुयेंत पडपाक लागल्यात ते ह्याच बुरश्या उदकाक लागून. एक्टिव्हिस्ट जना भंडारीन आरोप केला. अख्ख्या गोंयाक जितले किडनीचे पेशंट मेळटा तातूंतले सुमार 60% किडनी पेशंट हे काणकोण तालुक्यात मेळटा. देखून काणकोणचो तालुको हो किडनीच्या संदर्भात सामको डेंजर अशें म्हणून वळखता. आनी ह्याच तालुक्यात गेले आता 2-4 म्हयने जाले सुमार 100च्या वयरच वेगवेगळ्या भागांनी डेंग्यूचे केशी मेळिल्ल्यान नवो एक गंभीर विशय ह्या काणकोणाक सुरू जाला. आगोंद पंचायती कितल्याशा कडल्यान उदक सप्लाय जाता आसतलें, पूण आगोंद पंचायतींतल्या मुडकूड, माटीमळ आणि पारवे ह्या 3 जाग्या वयल्यान जें उदक सप्लाय जाता ह्या 3 कडेन हे नमुने मेळिल्ले आसात. जाल्यार खोल पंचायत वाठारांतल्या पारयेकट्टा आणि शेळपे ह्या 2 भागांतले अशा तरेचे नमुने हांगासर हाती लागिल्ले आसा. ह्याच तालुक्यांतल्या आगोंद पंचायत आणि खोला पंचायतींतल्या 5 जाग्या वयल्यान उदक जे लोकांक सप्लाय जाता, खास करून पिवपाचें उदक सप्लाय जाता, ह्या उदकाकच मनशाचे आणि जनावरांचे वेस्टाचे नमुने सापडिल्ल्या कारणान हें उदक पिवपाच्या लायकीचें ना. आणि हें उदक जर तर पिलें जाल्यार केन्नाय आमी बरें ना जावन पडपाक शकता. अशा तरेची माहिती अधिकार कायद्याच्या अंतर्गत काणकोणचे आदले काँग्रेसचे लिडर आणि आताचे जे आमचे जनसेनाचे प्रमुख आसात जना भंडारी हाचे कडेन हाती लागल्या. आणि हो विशय गंभीर आशिल्ल्या कारणान ताणेन हे जे आमचे काणकोणाचे जे ऑफिसर आसात ह्या ऑफिसरांचेर ताणेन वेस्ट उदक लोकांक पिवपाक सप्लाय करता ह्या विशयाक धरून काणकोणच्या पुलीस स्थानकाचेर ताणें कंप्लेन फायल केलेली आसा. आणि हो विशय आता इतलो गंभीर जाल्लो आसा की येणाऱ्या काळान कांय प्रमाणा भितरच हो कोर्टाक पावपाची शक्यताय आता नाकारपाक शकना. आणि अशें जर जालें जाल्यारच हे अधिकारी आणि त्याच बरोबर काणकोणच्या पुलिसाचेर कोर्टाची बडी बसपाची शक्यताय नाकारपाक शकना. काणकोण तालुका हो निसर्गान नटलेलो गांव आनी आमकां पर्यावरण आमी श्रीमंत. एक सायडीन दोंगर, एक सायडीन दर्यो, एक सायडीन न्हंय, आनी आमकां नेचरा बाबतींत आमकां कितेंच कमी ना. ज्यो सोर्सीस पसून आमगे बऱ्या पैकी आसात, जावं उदकाच्यो जावं वनस्पती सगळ्यो बऱ्यो आसात. पण हांव दयेसोळकार आमी एक सांगपाक वायट दिसता, आज आमच्या काणकोण तालुक्यातल्या सगळ्या भागांक जावं लोलये जावं पैंगीण जावं खोतीगांव जावं गांवणकरी जावं श्रीस्थळ जावं आगोंद जावं खोला आनी म्युनिसिपालिटी एरिया अजून बरें उदक म्हणटा तें मेळना. उदक आसल्यार सुद्दां तें सप्लाय जायना अशें आसा. बाब वैशाल, बाय नितेश, बाब गोडे आनी म्हाका उदकाच्या दृश्टीन म्हाका एक नजरे आडिल्ले जे काणकोणांतल्या आगोंद भागांत आनी खोला भागांत जे पाणी पुरवठा जाता तें उदक अत्यंत वायट म्हणजे अनहायजेनीक, पोल्युटेड, पिवपा सारकी ना म्हणल्यार आमी ताबडतोब ह्या लोकांच्या मागणे प्रमाणे आनी आमच्या टिमी बरोबर आमी सायट इन्स्पेक्शन केले आनी आमी ते प्रत्यक्षान पळयले. ते उदक पंपिंग करता ते न्हंयचें उदक कसलें आसा तें पळयलें. मागीर ते न्हंयतल्यान स्टोरिंगाक येता पळय स्टोरिंग टँकार तें पळयलें. फिल्टरान जें वचना आसलें तें उदक पळयलें. आमी सगळें पळयलें आनी ते बरोबर आमी कितें केलें, त्या लोकांचेर जे कळटलें आमकां अशें जाता म्हणल्यार आमी त्या लोकांचेर कंप्लेन फायल केली डिपार्टमेंटाच्या लोकांचेर, जे एई आसूं जेई आहा तेंचेर. ते ताका कारणीभूत आसले आनी त्या प्रमाणे पुलीस स्टेशना वयल्यान तांकां आपोवणे आयले. तेमी इन्क्वायरी चालू केली. त्याच बरोबर ते पेदारी पुलीस स्टेशनान वयल्यान तांकां हेल्थाक रिकमेंड हेल्थाक सांगलें तुमी जे पळय आगोंदेचें उदक जें आमी कंप्लेन दिला सप्लायाच्या खातीर पिवपा खातीर ते लोकांक दितात तेजी तुमी उदकाची टेस्ट करा म्हण. त्या प्रमाणे टिमी ह्या हेल्थाची टिमी वचून थंय ते हें आसा पळय उदक घेतले आनी तेमी टेस्टिंगा जाल्ले. आनी आज तो आमकां 2-3 दिसां पयलीं रिपोर्ट आमच्या हाती आयला. तो रिपोर्ट अत्यंत भयानक आसा. 5 कडचे स्पॉटाचें उदक तेमी टेस्टिंगाक घेतलें. तेतूंक एक पॉयंट आसा तो पारवे. ह्या पारव्यार जंय उदक सप्लाय जाता तेतूंक सगळो रिपोर्ट पॉझिटिव्ह आयिल्लो आसा. म्हणजे कितें कॅमिकल आसा पळय ते कॅमिकल्स मॅक्झिमम मेळिल्ले आसा आनी ते नॉट फॉर ड्रिंकींग म्हणून रिपोर्ट जातलो आसा. मागीर तुमी पळयात तशेंच बॅक्टेरियल प्रोडक्ट थंय सापडले आसात. इकोलायट म्हणटा ते टोटल
कंटेंट आसा पळय ते ह्युमन वेस्टाचे आसात त्या उदकांत, एनिमल वेस्टाचे आसात, म्हणजे सिवेज आसता पळय तेतूंतले ती प्रत्येक म्हणजे मनशाची घाणीची उदक, एनिमलाचे म्हणजे गोरवांच्या घाणीचे उदक तेतूंतल्यान ते बी टँकान दिल्ले आसा आनी ते टँकातले उदक विदाउट फिल्टरींग करून ते लोकां फुड्यान पावयतात. आनी अशें करून ह्या एकूच स्पॉटा वयली न्ही, जे हो एक जालो हांगचो स्पॉट खंयचो पारवेचो, दुसरो पॉयंट आसा तो टाकी पारमेंत आनी कडेन आसती, तेंय तशेंच उदक येवपाक लागले. थंय जसो रिपोर्ट असो मेळिल्लो आसा नेगेटीव. मागीर परत पॉझिटिव्ह म्हणजे मुडकूळ आसा पळय तेंकां थंयचो रिपोर्ट तसो नेगेटीव पॉझिटिव्ह आयिल्लो आसा. तसोच शेळप म्हणटा थंय बी तो रिपोर्ट नेगेटीव हे पिवपाचे सारको नासलो असो रिपोर्ट आयिल्लो आसा. मागीर परत एक माटयेमळ थंय रिपोर्ट पॉझिटिव्ह आयिल्लो आसा. तो असलो उदक हांव म्हणटा जे आज पळय आमी दुयेंसवाडा तेका हांव हेच जबाबदार आसा म्हणून हांव दिसता. हेंचेर आमकां कडक शिक्षा जावची अशें म्हाका दिसता. गोवा 365 खातीर देविदास गांवकार, जवाहर बर्वे आनी ओमकार देशप्रभू. कुर्टीचे जनशक्ती असोसिएशन आणि थळाव्यांनी रस्त्या कुशीक आशिल्ली धोको निर्माण करपी झाडां बेंडली. ब्लॉक जाल्ले गटार नितळ करात. जांबळी कडेन माती पुराय रस्त्यार येयल्या, अपघात जावपाक लागल्यात. रस्तो नितळ करात थळाव्यांनी संबंधीत अधिकाऱ्या कडेन मागला. पळयात कृष्णा नायकाचो रिपोर्ट. आणि आयज तुम्ही फाटल्यान पळोवपाक शकता की आयज आमी एक क्लिनिंग करपाची एक्टिविटी घेतलेली. आणि क्लिनिंग म्हटल्यार कितें जालें, आमचे कडेन एक ब्लॉकेज जातालें, प्लस ही झाडां थोडी आशिल्ली जी कम्युटर्स आसा तांकां प्रॉब्लेम जातालो. सो त्या निमित्तान आमी कितें केलें की गांवच्या लोकांनी आनी आमचे जे भुरगे आसा आनी आमचे जे मेंबर आसा जनशक्तीचे ते मेळोन आमी हें क्लीन करुया म्हणून आमी एक एक्टिविटी आयज घेतलेली. सो त्या प्रमाणेच आमी सगळे जमले हांगासर आनी ही एक इनिशिएटीव घेतली की आमकांच सगळ्यांक हें जाय. सो गांवचेच रस्तो जर निवळ आसत हांगासर मेन रोड असल्या कारणान कम्युटर्साचे नंबरूय हांगासर खूब आसता. सो कसलीय दुर्घटना ह्या पावसामुळे घडची न्हू ह्या निमित्त धरून आमी हांगा क्लिनिंग करपाची ठरयल्या. कितें जालें की आमी डे टू डे आमी हेच गांवचे सगळे, सो आमकां दिसताली पळय जी झाडां जी धोकादायक आसा ती आमी पयलीं आयडेंटिफाय केल्ली. सो त्या प्रमाणे एक लेटर आमी पंचायतीक केल्लें की तुमी एक सर्वे करात आनी धोकादायक झाडां आसा ती तुमी मातशी कट करून आमकां दिवची म्हणून. सो त्या प्रमाणेच आयज कितें जालें की आमी सरपंचाक कळयलें की आयज आमी अशी एक्टिविटी करता. सो सरपंचान म्हटलें की तुमचे जर कोणाक अपोज ना, गांवचे जर तुमचे सगळे वांगडा तुमी आसा आनी तुमी करतात तर तुमी अवश्य ती एक्टिविटी फुडें तरी करात. सो तुमकां पळोवन दिसता आसतलें की जे कितें वयल्यान जे प्लॉट जाल्ले आसा आनी थंयच्यान ते प्लॉट प्रॉपर गटर न दिल्ल्या कारणान सगळी माती जी आसा सगळी रस्त्यार येयल्ली आसा. खुबशे बारीक मोठे एक्सिडेंट जाल्या तेन्ना फुडें मोठे एक्सिडेंट जावचे न्ही किंवा जिवतान कोणाक मेजर एक्सिडेंट जावचो न्हू म्हणून एक आमी लोकल पंचायत आसा तेजे कडेन मागणी करतात की जाता तितले बेगीन हे जे माती सकयल आयल्या तेजी दखल घेवची आनी प्रॉपर कितें जे कोण डेवलप केल्या वेस्ट प्लॉट डेवलप केल्या आनी जे गटर फुटला तेंचेर एक एक्शन घेवची आनी जाता तितले बेगीन ती पंचायती कडेन मागणी आसा. गोवा 365 खातीर कृष्णा नायक, गौतमी गांवकर आनी ओमकार देशप्रभू. घेऊ एक ल्हानसो विसव. विसव उपरांत येवकार पळया फुडल्यो खबरो. मये हळदणवाडीच्या शेतकारांनी परतून एकदा पिकाची लागवड करपाक सुरवात केली. पावसाक लागून लोकांची शेतां इबाडिल्ली. आधुनीक मशिनरी वापरून ही शेतां करपाक सुरवात जाल्या. गेल्या कांय दिसांत सेगीत पडपी पावसांत लोकांनी केल्ली शेती पिड्यार जाली. आधुनीक मशिनरींच्या आदारान मये हळदणवाडीच्या शेतकारांनी परत लागवड करपाक सुरवात केल्या.
लागवडीची ही पद्दत अर्थसंकल्प अनुकूल आणि शेतकारांक चड फायदो दिवपाक शकता. हाका लागून सरकारान शेतकारांचे चिंतून ही येवजण तयार करपाचे थळावो विश्वास चोडणकारान मागले. म्हणून म्हज्या मया हे जी शेतां आमची आसा ती ज्यो नॅचरल कॅलॅमिटीज जाल्यो तितून सगळो तरवो बी आमचो 2-2 फावटी घातलो तो सगळो पिड्यार जालो. मागीर आमचे दिनेश हरमलकर हांकां संपर्क साधलो आनी तेंच्यांनी बी हरशीं आमकां तेंच्या हें जें आसा प्रोसिजर तो खूब पयलीं करचो पडटा आनी ते नर्सरी बी घालच्यो पडटा. पूण तरी आसतना तेंणी आमच्या शेतकाऱ्यांक अडचणींक पळयले आनी तेणीन आमकां मदत करपाक लागून नर्सरी आपणे तयार करता तुमचे सगळे लावन दिता म्हणून आमकां एश्युरन्स दिलो आनी आयज आमी तें काम सुरू केल्लें. आमी तेजे खरेंच उपकारी आहा की तेणीन अडचणीन सांपडलेल्या शेतकाऱ्यांक वयर काडपाचें काम आमचे दिनेश भाई सारके काम करतात. म्हणून आयज शेतकारी खंय तरी आमकांय मोटिवेशन येता की आमी आनीकूय शेतां मातशी उमेदीन करपाची. आमी आतां हयडनवाडी ह्या शेताचे भागान आसा. आयज म्हाका सांगपाक खूब बरें दिसता की आतांच सकाराम पेडणेकर हेंच्यांनी सांगले की शेतांनी ह्या वर्सा पावस जास्ती पडल्या कारणान जो आमी तरवो घातलेलो 2 वेळा घातलो तरवो 2 फावटी कुसलो आनी आयज ही आधुनीक पद्दत जी भात लावपाची ही मशिनरी ह्या पात्रांवाच्या माध्यमांतसून आमकां उपलब्ध जाली. आनी ही जेन्ना आमी भाताची लावणी पळयली तेन्ना लक्षान येयलें की हेतूनसून एकदम सुंदर काम जाता आनी कमी खर्चान जाता. आतां आमचे शेतकार थोडे अजुनूय जेंचे शेतांक लावपाचें आहा ते म्हणटा की आमी लायतले आसले पण हेका थोडोसो सोपस्कर आहा. सोपस्कर पूर्ण जाल्या उपरांतूच ते बी हें काम करूंक शकता. आनी सांगपाचो उद्देश इतलोच की आमकां जे पद्दतीन आमी आमचे गांवठी पद्दतीन भात लायता हेका खूब खर्च आहा पण हो कमी खर्चान म्हणजे ₹1.75 म्हणजे सबसिडी धरली जाल्यार ₹1.75 स्क्वेअर मिटर एका शेतकाराक पडटा. आनी हेजो जर हिशोब केलो जाल्यार आमकां खूब कमी हेतून भाताची लागवड करून मेळटली. ह्या मशिनरीची हेच्या माध्यमांतसूनच शेताची लागवड जावपाक जाय जाल्यार सरकारान सुद्दां हे ज्यो मशिनरी आहा हितून ह्यो मशिनरींक बरें प्राधान्य दिवन सरकारांक हेका शेतकाऱ्यांक बरी सबसिडी दिवन जर हें केलें जाल्यार येणाऱ्या काळान ही जी शेतां आहा ती आमची पडींग उरचें ना. गोवा 365 खातीर महेश गोवेकार, गौतमी गांवकार आणि वैष्णवी साळगांवकार. गोंयांत मंगळारा पुराय गोंयांत कमी चड प्रमाणात पावस झडपाची शक्यताय आसा. हवामानाच्या अदमासा प्रमाण कांय कडेन बेठी शिरशिरी जाल्यार कांय कडेन घसघशीत पावस कोसळूं येता. चडांत चड तापमान सुमार 32 डिग्री सेल्सियसा मेरेन पावपाचो अदमास आसा जाल्यार उण्यांत उणें तापमान 26 डिग्री सेल्सियस पावतले. तापमानाचो दृश्टिकोन मंगळारा कसलोच म्हत्वाचो बदल दाखयना. पावसाच्या बाबतीत सध्याचे परिस्थितींतल्यान व्हड प्रमाणात बदल जावं नजो. ह्या वेळार राज्या खातीर हवामानाची खर शिटकावणी जारी करूंक ना. मंगळारा कमी चड पावस, उण्या प्रमाणात पावसाची शक्यताय. हवामानाची शिटकावणी ना. मंगळारचे तापमान 32 आणि 26 डिग्री सेल्सियस. तापमानात व्हड बदल जावपाची शक्यताय ना. ब्युरो रिपोर्ट गोवा 365. आणि आयचे हे कोंकणी खबराचित्र हांगाच सोंपता. मेळुया फाल्यां ह्याच वेळार पळोवपाक गोवा 365 मोग आसचो.